पर्वरी जो फ्लायओवर आसा ताजो लिंक ब्रीज म्हणजे लास्ट जो स्लॅब उरला तो आज घालपाचें आज काम जाता आनी तो जातकूच म्हाका दिसता आनी एक स्टेप फॉरवर्ड इन डेव्हलपमेंट, म्हणजे आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर इतले मोठ्या प्रमाणात आमी करतात ताजें आनी एक स्टेप फर्दर म्हणटा तशें आसा. आनी बाकीचे मागीर आनी दोन हे जाले जाल्यार म्हाका दिसता पोळें ते पत्रादेवी म्हाका दिसता खंयच कोणाक रावनासतना. आतां आमी पळयता की पणजे टू म्हापशा वता आसतना आमकां सगळ्यांक ब्लॉकान रावचें पडटा. कोकेरो जंक्शना कडेन सुद्दां सिग्नल आशिल्ल्या कारणान सगळ्या सायडींतल्यान गाडयो येताल्या कारणान खुबश्यो असुविधा जाताल्यो, लोकांक त्रास जाताले, ट्रॅफीक जॅम, वरां वरां ट्रॅफीक जॅम जातालें. आज तो लिंक ब्रीज आज आज घालता, म्हणजे आज तो फायनल स्लॅब घालता, ताच्या थंय आमचे मुखेलमंत्री वतले आनी त्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता. आमचे ताका हेड करपी जे आमचे मुखेलमंत्री आसा दोतोर प्रमोद सावंत, तांचें हांव अभिनंदन करता की आज म्हणजे एक बरें वातावरण, डेव्हलपमेंटा खातीर एक वारें कशें, सुनामी कशी आज गोंयभर जाल्ली आसा आनी ताजें श्रेय पुराय आमच्या सरकाराक वता, आमच्या सेंट्रल सरकाराक वता, डबल इंजीन सरकाराक वता, जांणी आमच्या सारक्या बारीक स्टेटार पसून मोठ्या प्रमाणात फंड दिवन दाखोवन दिलां की जितली बारीक जाली पसून जाल्यार सरकाराचें लक्ष तुमचेर आसा. आनी तातूंत भितर डॉक्टर प्रमोद सावंत एक बरें काम करपी, एक डायनेमीक आमचे लिडर, जे दीस रात काम करून म्हणटा तशें लोकां पर्यंत येवजण्यो तर पावयतात, पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट पसून खंयच आमचो फाटीं उरना आसतना तोय आमी करता. 1800 कोटी रुपया मोडून जे सरकारान आमकां हालींच दिल्या, तोय लिंक ब्रीज म्हणजे कुंकळे ते हय, बोंदेरा थंय हें आता तो एक लिंक ब्रीज जालो की म्हाका दिसता एक टोटल एक बरें वातावरण गोंया भितर दिसतलें आनी ही जी आमकां कंजेशन परत परत दिसता ती खंय तरी काबार जातली. असो एक काळ येतलो जेन्ना आमी वास्कोसून पेडण्यां वरभराच्या कमी हातून पावतले. म्हणजे इतलें सुंदर डेव्हलपमेंट आज आमचें सरकार करता. त्या खातीर आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक अभिनंदन तांचें.